the SOP, what he has introduced, is a very good decision. We appreciate that. We really appreciate that. But it should not be just on the paper. Kashar, but to speak honestly, we have been after it. Actually, many a times we have been asking him, what about the soil which is excavated in IDC? So we were not given clear answer. We had even filed an RTI. We have a proper document asking the department, what about the excavated soil in IDC? But there was no answer from that. So now they have formed an SOP regarding that excavated soil, where it has to be dumped and all. They are going to utilize within themselves. It is okay. We are happy to have such a decision made by them. But it should not be only on the paper. It has to be executed. I mean, whatever the laws they form, it should not be just on the paper. They have to be implemented. Otherwise, there is no point in making such a laws. Some people, and one more thing I want to add is that policies must serve the people and should not be twisted for their convenience. When we first raised this issue, they had no answers on this issue. Now they have come with a SOP. We really appreciate it. To clarify, we never wanted to take laws in our hand. We don't mean taking laws in hand. Laws in hand in the sense that whatever the soil which is being excavated in IDC was robbed by many people. We were highlighting that. And so the thing is what, when that such a soil was being robbed tremendously, I mean in a huge quantity, we are also saying that why are we not allowed to take that soil? That is what we mean to say law in our hand. Means they are taking law in a hand, means they are giving that soil free to everybody. If it is given to everybody, then why not we? So that was our main concern. आता सेकंड हांव कितें तुमकां सांगूंक सोदता, द चेअरमॅन त्या दीस आमकां कितें म्हणटालो की ताणें आमकां सांगलें की IDC डजंट गिव वर्क. आमी ताजेर कितें म्हणटा, चेअरमॅन बाब, विथ ड्यू रिस्पेक्ट आमी तुका विचारूंक सोदता, आमकां हें खबर आसा की IDC काम दिना म्हणून आमकां वी ऑल्सो अवेर दॅट ते सॉयल कामां आमकां दिवंक शकना म्हणून. पण चेअरमॅन बाबाक आमच्या सगळें खबर आसता की खंयची फॅक्टरी केन्ना येवपाची आसा, कोण केन्ना भितर येतले, हें सगळें खबर आसता. आमी तांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी आमकां फुडें व्हरचें, म्हणजे तांणी आमकां इंट्रोड्यूस करून दिवचें तांचे कडेन, सो दॅट तांकां कळटलें की बाबा गोंयांनी लोक आसा जे ही कामां करूंक शकतात. ताज्या फुडेकारानूच तें कळटलें न्ही. आमकां जर फाटल्यान दवरलें जाल्यार कशें जातलें, हेंच आमी तांकां सांगूंक सोदता. आमी तांचे कडेन डिमांड घालिना. वी आर जस्ट रिक्वेस्टींग देम की बाबा आमकां फुडें व्हरा, तुमी सांगात की बाबा ही कामां येतली, ती कामां आसा, ती तुमी सांगना जाल्यार आमकां कशें कळटलें गोंयकारांक. पयर CMाचो एक स्टेटमेंट आसा, आउटसायडर्स व्हेंचरींग इन टू गोवन बिझनेसीस. थंय क्लियर आमच्या CM सरान म्हटलां की गोंयकारांक लोकल MLAजान प्रमोट करूंक जाय म्हणून. ताकाच लागून आमी ताचे कडेन डिमांड करता न्ही. आतां फॅक्टरीज ह्यो सगळ्यो येतात, तातूंत आमकां कळटलें कशें, होच प्रश्न आमी तांकां विचारतात, ताचे आमी आन्सर सोदतात. दुसरें, ताणें आनी एक स्टेटमेंट केला की कोणें ताका कमिशन घेता, तो कमिशन खाता अशें म्हटलां म्हणून. असले लूज टॉक्स ताणें तकलेन घेवचे न्ही अशी आमची इच्छा. कित्याक कमिशन घेतलोय काय सांगचो ना आपणें कमिशन घेतलां म्हणून, आनी दिणारोय कितेंय उलोवंक शकता की ना आपणें कमिशन दिलां म्हणून. असल्या गोश्टींनी ना पडच्या पेक्षा आमी भितर एका गोश्टीर फोकस करुया की आमच्या गोंयकारांक कशें हेल्प करूंक जातलें, कशें काम दिवंक मेळटलें, हाजेर आमी चड फोकस करपाची गरज आसा. बेसिकली तुमचे दोन तुम्ही जे उलयल्या तातूंत पळोवन येता की खंय तरी तुमकां मिसइंटरप्रेट केला. म्हणजे तुम्ही जे एजिटेशन केल्लें खंय तरी इट हॅज बीन मिसइंटरप्रेटेड आनी रॉंगली रिप्रेझेंट अशें तुमी सांगूंक सोदता. हय, आमी जेन्ना हें रिप्रेझेंटेशन म्हणजे आमी फर्स्ट जेन्ना आमचो मूव जालो तेन्ना आमी तांकां दाखोवन दिलें की ही माती तुमची चोरून विकली गेल्ली जाता, ती तांणी एक्शन घेवची आनी ती बंद करची म्हणून. आतां तांणी SOP हाडलो, व्हेरी गूड, पूण हातूंत आमचे खंय तरी हातभार लागला म्हणूनच हो SOP आयलो अशें आमकां दिसता. नाजाल्यार हाज्या पयलीं जर हो लॉ एक्झिस्ट आसलो, पयलींसान जर आशिल्लो हो लॉ, जाल्यार वाय इट वॉज नॉट बीन इम्प्लिमेंटेड, वाय इट वॉज नॉट फॉलोड. कोणूच फॉलो करनाशिल्लो लॉ. जाय तशी माती भायर विकताले. आमचे कडेन एविडन्स आसा. आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हे दोळ्या देखत दाखोवन हाडला की माती विकताना अजुनूय ताजेर कांय एक्शन जावना. आतां हो SOP आयला, क्रेडीट ताणें घेतलें म्हणून कांय दुख्ख ना आमकां, पण बरें घेतलें ताणें. कित्याक हातूंत आतां नेचराची वाट लागची ना. कित्याक ती माती खंय तरी भायर व्हरून विकून
वाट लागताली पळय त्या पेक्षा तांचे ते यूज करता व्हेरी गुड, वी एप्रिशिएट. जे ते कितें बरें करता पळय ते आमी एप्रिशिएट करतालेच आनी करताच. पण आमचं दुखणें एकूच आसा की सीएमान आमी जेन्ना सरा कडेन गेल्ले चेअरमॅन साहेबा कडेन सांगपाक ताका की आमकां काम जाय म्हणून, ताणें मातशें आमचे कडेन उलोवप चुकीच्या अर्थान उलयलें, मातशें रुडली उलयलें. म्हणून आमी सीएमा कडेन गेले. असो हाचो अर्थ असो जायना की आमी ताचे कितें वायट गोश्टी सीएमाक सांगूंक गेला. सीएमान आमकां एप्रिशिएट केलें. ताणें आमकां सांगलें की तुमी ते घेवन बसूं नाका, तुमकां कामां जाय न्ही, तुमकां मेळटली. ताणें आमकां आमच्या एसोसिएशनान तुमी वांटून कामां कशीं घेवची हाच्या बद्दल आमकां सांगलें. सो आमकां खंय तरी गायडन्स जाय न्ही. जेन्ना आमकां चेअरमॅन साहेबा कडेन कांय मेळना तेन्ना आमी सीएमा कडेन गेले. त्या खातीर आमी फायनल ऑथॉरिटी म्हणून ताजे कडेन गेले. एकमेकाच्यो खबऱ्यो सांगूंक वचूंक ना. ते ताणें मनान वायट लावन घेवचें न्ही. आनी जर ताका समज दिसता की फाल्यां आमी ताका जेन्ना आतां फुडें ताजे कडेन वतलेच आमी मेळपाक, ताणें आमकां प्रॉपर गायडन्स दिलें जाल्यार आमकां हाज्या ताज्या दारान वचची गरज ना. जर आमकां सारकें कितें मेळटा जाल्यार ताणें घेवचें. फक्त आमचे कडेन कितें आमी ताका इलेक्ट करून हाडला न्ही. सो ताणें आमकां त्या डायरेक्शनान पळोवचें. एक डायरेक्टर खंयच्या कंपनीचो कसो वागता तसो वागचो न्ही, बिकॉज तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह न्ही. सो ताणें समजूंक जाय की बाबा आमकां गोंयकारांक आमची गरज आसा, गोंयकारांक आमची गरज, आपली गरज आसा गोंयकारांक, अशें ताणें समजूचें आनी त्या हिशोबान आमकां काम दिवचें. आमी हाका मागीर ते कॉम्पिटिशनाचेर बिचेर आमी उलयना. ते आमचे बाकीचे लोक आसा पळय ते सगळे कॉम्पिटिशनाचेर कशें कितें चल्लां ते बरें उलयतले. आमचे कडेन आतां इतले हांव एकटो सगळे बाकीचेय मेंबर्स आसा तेय तुमकां सांगतले कशें सांगपाचें तें. तेन्ना तुमी तांकांय विचारचें. कॉम्पिटिशन आसा हें आमकां भरपूर खबर आसा. बट जें कितें कॉम्पिटिशन जाता मार्केटान तें हेल्दी कॉम्पिटिशन जावपाक जाय. कित्याक लागून आतां मार्केटान लो रेटीन चलयतात, कित्याक थंय चोरी जाली वयतात. जे माती फातर आसा ते भायर विकतात. ओके, आनी एकदां अशें जाता की ते फ्री काम करून दिवपाक सुद्दां रेडी जाता. कित्याक जी ती माती फातर रॉयल्टी आसा ते भरिना आनी अदर गव्हर्मेंट टॅक्सीस आसा ते भरिना. ते डायरेक्ट व्हरून ती माती व्हरून मार्केटान विकतात. आनी आमी गोंयकार जाल्या कारणान आमकां चोरपाची संवय ना. आमी लिगली कायद्यान काम करतात म्हणून आमकां लो रेटीन काम करपाक परवडना. आतां स्वताची म्हाजी 2 मशिनां आसा. ओके, 2 ट्रक आसा आनी हांव स्वता मशिनां चलयता, 8-8 वरां मशिनां चलयता. ओके, सो अशें समज जायत रावले, लो रेटीन समज जायत रावले जाल्यार म्हाका म्हाजी 2 मशिनां विकची पडटली. ओके, सो अशें जावचें न्हू. आनी जी फुडें कामां येतली आनी जी येवपाची आसा ती आमकां गव्हर्मेंटान गोंयकारांक वांटून दिवची ही म्हाजी तांकां विनंती आसा. चेअरमॅन जो आहा पळय तो लास्ट टायम तो उलयला प्रेस कॉन्फरन्सार उलयला की आपूण ह्या लेवलाचेर येवचो ना वा त्या लेवलाचेर वचचो ना वा आपूण सकयल लेवलाचेर वचचो ना म्हणटा. आतां म्हाजें म्हणटा कितें हे लेवल खंयचे येयले पयले हांगा लेवल हितून कांय ना. आमी आमचे गोंयकार अशे भाव भयणा तशें आमी सगळे फॅमिली आसा. गोंयकार म्हणून आयज तुजे फुड्यान जरी येयले जाल्यार तूं लेवलाचे खबऱ्यो कित्याक उलयता? हांगा लेवलाचे खबऱ्यो कांयच ना. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणटाले आनी मेन म्हटल्यार कितें आसा लेवल म्हटल्यार कितें आपूण वयल्या लेवलाचेर सकयल लेवल येवचो ना म्हणटा. वयल्यान तो आमचेर एक्शन घेतलो म्हणटा. अशें म्हणटा की जर तुमी गेले आयज आमी भुकेल्ले आहा सद्या. आयज गोंयकार नीज गोंयकार आनी तोवूय नीज गोंयकार तो चेअरमॅन आहा तोय नीज गोंयकार. सो तेणें आमची म्हणणी पयलीं मानून घेवंक जाय. आमी कितें म्हणटा जर ताणें आमकां हेल्प केल्लें सर आमी इतलें एज्युकेशन करचें नासलें. आनी बरें केलें तें प्रेस कॉन्फरन्स सगळें सांगलें की बाबा तेजे फुडें माती वा बोल्डर कितें आसा पळय न्हू ते आपूण भायर व्हरोन दिवचो ना. ही आमची एक व्हडली जीत जाली. आमी एज्युकेशन केलें आनी एक कायदो जालो. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल जे फुकट जे लोक काम करताले पळय न्हू ते काम करपाचें बंद जालें. सो आमकां आतां रेट बरो मेळटलो वेवस्थीत. पूण इतलेंच की आमकां सांगपाक की चेअरमॅनाक कितें बाबा तूं वयले लेवल आनी सकयल लेवल आपूण येवचो ना म्हणटा तें मातशें मागीर खडखडलें तें आमकां. आमी तुका तुजे बद्दल कांयच अशें रॉंग उलोवना. आमी आमचो हक्क मागता. पोटाचो प्रश्न हो गोंयकार आमी. आमचें गोंय इल्लेशें माणकुलें कितें इल्लीशी स्टेट भायले ज्यो स्टेटी आहा पळय न्हू तेजो एक पार्ट इल्लोसो आसता पळय तो आमचो आसतलो. एक टीम म्हणटा पेराचो पॉयंट म्हणटा तो. सो कितलो लोक गोंयकार आसा सगळे मायंड इफेक्शन जालें मायंड इफेक्टेड जालें तेन्ना सगळे लोक कितें जालें लोकांनी सामकें परिस्थिती बिगड जाली सारकी. तेन्ना सुद्दां थोडे लोकांनी बाबा खंय वचून काम करून बाबा कितें तरी दुसरे बिजनेस चेंज ऑफ बिजनेस केलें आनी पड भरलें. पूण कोणें जीव दिवपाची पाळी आयली ना. जशी दुसरी स्टेटीन जशे मेजॉरिटी लोक भंपर लोक आसता तशें हांगा ना. हांगा लोक लिमिटेड लोक आसा. ह्या लिमिटेड लोकांचें लायफ तुमी कित्याक डिस्टर्ब करता काय म्हणटा. हे म्हजें स्वता पर्सनल न्हू हें वो हांव कितें बाबा करता पळय हें आमी कितें करता बाबा अविनाश आमचो प्रेजिडेंट तसो आमचे बाकी सगळीं बसलेली आहा आमचें एसोसिएशन
हे कितें पर्सनल आपल्याक करना, हे आमी सगळें करता तें आमच्या गोंयच्या जनते खातीर करता. सो हे आमी तुका सांगपाची गरज ना एक्चुअली, म्हणून आमकां राग येयलो. हे रागान तापोवन कितें तर आमी मुटलें तुका तें तुवें तें एक्सेप्ट करून घेवंक जाय, कित्याक तुजी बी ड्युटी आशिल्ली ती. ऑल सगळे समज प्रेसाचेर येताले वो मिडियाचेर येताले, आमी तुजे हेल्प मागपाक गेले तेन्ना तुवें आमकां ऑर्डर सपोर्ट करूं ना फर्स्ट ऑफ ऑल. सो तेका लागून आमकां खूब त्रास जाले. आनी सांगपाचें म्हणजे इतलेंच की तुका आयज जो तूं आयज चेअरमॅन आसा वा तूं आयज रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा, तूं तो आमचे गोंयचे जनते खातीर आहा. आनी हांव म्हणना की भायले भितरले वो ते मायग्रंट येयले म्हणून. आमी गोंयकार सुशेगाद, जेन्ना आमच्या पोटाक भूक लागता पळय न्हू तेन्नाच आमी उलयता. आनी तेका लागून आयज इश्यू जाला आनी ह्या इश्यूचेर आयज तोडगो मेळ्ळा आमकां. तो 50% मेळ्ळा आमकां, फूल 100% मेळोंक जाय. कित्याक तेणें आमकां प्रमोट करपाक जाय गोंयकारांक सगळ्यांक की बाबा तुमी फुडें सरा, तुमी करा. इवन ती जॉब सुद्दां येता पळय न्हू तांकां भायले लोक जे येता पळय न्हू, भायले म्हणल्यार मायग्रंट, तेका एक चले भुरग्याक तर जॉब तर न्हू तेका पर मंथ 40,000 पेमेंट मेळटा. आनी आमच्या गोंयकारांक जे मातृभुमीन जल्मा येयल्या तांकां 15 ते 20,000 पेमेंट मेळटा. हें हांव सगळें जाणा म्हणून हांव उलयतां कळ्ळें न्हू. सो हेजे बद्दल म्हाजी इतलें रिक्वेस्ट आसा, हेच्या फुडें हो लढो जो आहा पळय आमचो आनी चड फुडें वचपाक जायना, कळ्ळें न्हू. हो लढो चड फुडें वचपाक आमी गोंयकार आसा, सगळ्यांक मेळून काम मेळोंक जाय. आनी तेणें बी आमकां खूब सपोर्ट गोंय चेअरमॅन बाबान आमकां सपोर्ट करूंक जाय. ही आमकां चेअरमॅना कडेन एक विनंती करता. आपलो भुरगो उपाशी पडटलो हेची जाणीव जशी एक आवयक आसता तशी जे जॉब किंवा बिझनस ऑपॉर्च्युनिटीज जी गोंयांत येतात त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज विदीन स्टेट दिवचे परस आउटर स्टेटींतल्या लोकांक समज मेळ्ळ्यो जाल्यार गोंयकार उपाशी पडटलो हेची जाणीव गोवोरमेंटाक आसूंक जाय. आतां एक प्रोजेक्ट येता IDCन, तो प्रोजेक्ट आउटसायड स्टेटींतल्यान येता. जो ओनर आसा तो आउटर स्टेट आनी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो बी आउटर स्टेटींतलो. आनी तो कॉन्ट्रॅक्टर कितें करता की आपल्यान कॉन्ट्रॅक्ट हांगा घेतला म्हणटकीर ट्रक मशीन जें कितें लागता तो आपल्या स्टेटींतल्यान हाडटा. सो ह्या सगळ्या सायकलान जी आमची मातृभुमी गोंय आसा तितून त्या गोंयकाराचो वांटो खंय आसा म्हणल्यार इनवॉल्वमेंट खंय आसा ह्या सगळ्या प्रोसिजरान. सो आयज समज आमकां एक्सकावेशन करपा खातीर समज आमचे ट्रक मशीन समज हांगा कामाक समज लागना जाल्यार हीच समज जेन्ना प्रोजेक्ट हें जातलो फुडें किंवा तितून जॉब येतले ते जॉब गोंयकारांक मेळटले हेजी अश्युरन्स दिवपाकच शकना. आनी आमचे गोंयांत सगळ्यांत चड एफेक्टेड आसात मायनिंगाचे लोक, जेंच्यांनी आपल्या दारान व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो लाखांच्यो त्यो अक्षरशः स्क्रॅप जातना पळयल्यात. सो हें सगळें कित्याक घडलें की जेन्ना मायनींग बंद पडली तेन्ना आउटसायडर जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी आपली सगळ्यो गाडयो मशिनां लायल्यो आनी आमकां खंय काम मेळोंक ना आनी हें सगळें स्क्रॅप जावन पडलें. आनी जेन्ना आमी हे सगळे विचार करून आमी एक युनियन तयार केलें आनी युनियन थ्रू जेन्ना आमी IDCचे ऑफिशल्स तांकां मेळ्ळे जाल्यार IDCचे चेअरमॅन म्हणटा की आमी फक्त प्लॉट दितात, काम दिना, काम कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान घेवपाचें. सो तो कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट घेवन हांगा येता तेन्ना आपल्या गांवाचे जे लोकल्स आसा तेंचे बद्दल चिंतता आनी ते तांकां सगळ्यांक घेवन हांगा येता की ट्रक मशीन आपले चलतले म्हणून. सो तो सुद्दां आपले कॉन्ट्रॅक्टर जावन सुद्दां आपली समज लोकांक सपोर्ट करता जाल्यार आमकां IDC कित्याक सपोर्ट करना. आमचे MLA भाभी आनी बाबाचो सपोर्ट आमकां सदांच आसता. आनी जेन्ना आमी CM सरा कडेन गेल्ले तेन्ना CM सरान सुद्दां आमकां खूब एप्रिशिएट केल्लें की स्वयंपूर्ण गोंय जावपा खातीर आमी खंय तरी फुडें सरतात आनी अशेंच फुडें सरचें आनी आमी सर आमकां सपोर्ट करतले अशें तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें बी. सो आमकां गोवोरमेंटाचो असोच सपोर्ट जाय, इतलेंच आमचें म्हणणें. इतलें की हे लोक आमकां समजून घेना. प्रश्न फक्त IDCचोच न्ही तर सरकाराची जी आनी प्रायवेट जी कामां येतात न्ही ती आमकां सगळ्या गोंयकारांक मेळपाक जाय अशें म्हजें म्हणणें आसा. कोणाचेर ना, आमी फक्त मागता कितें की आमकां हे कामाची ऑपॉर्च्युनिटी दिवची सरकारान म्हणून. आनी आमी तुमकां मिडियाकूय बी थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी दोनूय बाजू बऱ्यो कवर करतात, सगळ्यांक तुमी सांबाळून घेतात आनी सगळ्याचे विचार मांडून दितात एकमेकाक समजोवपाक. आतां कितें जालां प्रत्यक्षान कोणा कडेन वचप जायना म्हणून तुमी जे आमचे विचार मांडटा पळय त्या बद्दल तुमचे हात जोडून नमस्कार. कित्याक तुमी हो इश्यू जर हायलायट करनाशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता आमी बी खंय कोणाक कळचें नाशिल्लें. आमी सगळे पेपराचेर केल्लें आसा हे सगळे पेपराचेर केल्लें आसा पण ते खंय तरी हायलायट जायना जे तुमी आमच्या खातीर करतात.
सो ताका लागून तुमकांय बी आमी थँक्यू म्हणटा. आमी केन्नाच कोणाचें वायट उलोवंक वचचे ना. जे आमचे जर चुकता जाल्यार कोणें आमकां सांगचें. वी एप्रिशिएट, सगळो मिस्टेकी मनीस करतातच, पूण तातूंत कामां लागून आमी हे लढप मागला आनी कित्याकूच आमी हें करिना. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटाक एक म्हाका रिक्वेस्ट आहा, जे पळय लुबाडून खाता उरबाडून खाता अशें ते बंद करचें की आनी मेहनत जे करणारे पळय ते आमचे सारके ते काम घेवचें. आमची मेहनती जर खंय कमी पडले जाल्यार आमी कुशीन काडले म्हणून आमी कांय म्हणना, पण आमचे बद्दल बेश्टीत नाकासलें एलिगेशन कोणी करची न्हू. आनी ह्या मातृभुमी कडेन आमी जे लोक आहा पळय जे काम नासून लंडनाक गेले भायर गेले अशी परिस्थिती आमची गोंय सोडून वचपाची कोणी हाडची न्हू. हें इतलेंच म्हाजें गव्हर्मेंटा कडेन मागणें.